पयल्यात म्हण आमकां भुरग्यांक तुज्या हे पवित्र मेसाचे भेटेक दोनया वयर बाऱ्यान आमचे गरीब काजा आयज सकाळ देता खतखती तारखा वयर बाऱ्यान आमचे गरीब काजा आयज सकाळ देता खतखती तारखा. Deus estamos em casa, né? देखो Olá, Paulinha, ela faz uma intervenção também. Magdalena kami kapasok. Adik karon di aming bahwa yang kasihkan kemudian berbelanja tangga berisawa dan dibagi ulas boleh sahaja macam pada sebab yang seperti itu maksudnya filagrin yang macam ini pasal. Terus maksudnya saya sampai kata contoh maksudnya sebelum kita bersuasi pada nyata. Terus maksudnya saya macam yang pasal. Tapi bahagian yang menjadi pरीक्षेची तयारी करतात तेव्हा त्यांना आपल्या जाणवायन ज्ञानावरून परिवर्तन आपली परीक्षा देऊन त्यांना पवित्र कृपा मिळतात मागूया. तसेच मागण्याच्या आपल्यापासून मागवून सांगा जाणका आमच्या मागण्यांची गरज असेल तसं मागण्याची करूया. बाबाचे पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. शांती तुमचे सोबे असो आणि तुमच्या आत्म्यासोबत असो. मंगळवारकडून आयच्या पहिल्या वाचपात आम्ही ऐकल्या कशा तरेन एस्तर ही राणी तिचेर एक आघात येतात आणि ती भिरांत मरता. जेन्ना ह्या आघाताक ती सांबाळटा तिका कळोन येता की तिच्यान कांयच करूंक जायना आनी म्हणून तेचे लागीं एकूच पर्याय आसा ते म्हळ्यार आपल्या सर्वेस्परा देवाक उडो मारून देवाक आपलें जिवीत पातयप आनी एस्तर लगेच कितें करता जाल्यार कसली कितें पावलां मारूच्या आदी पयलीं ती देवाक उडो मारता म्हळ्यार मागण्या वरवीं आपले काळीज जाली म्हणून देवाक उक्ते करतात आनी मागण्या वरवीं त्या आपल्या कश्टान आपल्या वळवळ्यान आकांतान देवाचे बळ आनी आदार जोडून घेतात. देखूनच आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकता जेजू आमकां भरवसो दिता, एक विस्वास दिता. मागात आनी तुमकां मेळटलें, सोदात आनी तें तुमकां गावतलें, दारार मारात आनी दार उक्तें जातलें. खरें जेजू आमकां उगडास करता. आमी संवसारीक मनशां आसून जेन्ना आमच्या भुरग्यांक आमची भुरगीं आमचे लागीं जर कितें मागतात जाल्यार आमी बऱ्यांतले बऱ्यो वस्तू दिता. तर आमचो सर्तीचो बाप आमी ताचे लागीं मागल्यार तो आमकां बऱ्यो वस्तू दिवचो ना काय? तो दयाळू आनी काकूळसाण बाप जावन आसा, मोगाळ बाप जावन आसा. आमी मागोवचे आदी ताका सगळें कितें जाणा आनी म्हणून आयच्या शुभ वर्तमान जेजू आमकां उगडास करून दिता, आमकां भरवसो दिता, आमकां विस्वास दिता की जेन्ना आमी देवा लागीं मागता आमी विस्वासान मागोवंक जाय, आमी सोंसणीकायेन मागोवंक जाय. तेच आयच्या पयल्या वाचपाक एस्तर आमकां शिकयता. एस्तराचें वाचप आयचें आसा एक मागणी कशे तरेची आमचें जावंक जाय धडो कसो एक दिसा कशें आमकां आमी कशे तरेन मागोवंक जाय त्याचे पयलें वाचप आमकां शिकयता आनी हाचें शुभ वर्तमान. आनी म्हणून म्हाका मागणी जेन्ना आमी मागता घडये आमकां मागल्यार लगेच मेळचें ना, पूण जें कितें आमी मागता तें सारक्या वेळार त्या आपणाक जाय त्या वेळार देव आमकां तें फावो करता. हो जावंक जाय आमचो विस्वास आनी ह्याच विस्वासान सोंसणीकायेन आमी खालतेपणान आमी मागोवंक जाय. तर ह्या देण्या पासून ह्या मिसान जेजू लागीं आमी मागोवया.
तुझ्या बापानं हे पवित्र करून फावं ते बरी संग्रह करून आमची पातका आम्ही वर करून घेऊया. सगळे आम्ही म्हणूया. वेदा देवाक आणि तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्हा सारून सांगता. मनाचे खून चडो सारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. एका संघाक घेवन सदांचो परवरेन सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर वेदा देवाची काबूल करू आणि आमची पातका पोचून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्या काबूल कर. सौम्या काकूत कर. क्रिस्ता काबूल कर. क्रिस्ता काकूत कर. सौम्या काबूल कर. सौम्या काकूत कर. प्रार्थूया. सर्वेश्वरा, तुझे शिवाय आमच्या जीवन नजो. तुझे कुशेकार आम्ही जिवच्या. तुझ्या मनाप्रमाणे सदांच सारखे आसा ते चिंतू आणि त्याच खुशे मनान आणि सुरसुलाय करूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजभर चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. एस्तेराच्या पुस्तकाने वाचलं. त्या दिसांनी आपले प्रत्येक जीव संकटात असलो ते पळोवन एस्तेर राणी सरेस्पुराक शरण गेली. सरेस्पुराक इस्रायलाच्या देवाक तागोत्रांनी तिने प्रार्थना केली. म्हज्या धन्या, आमच्या एकाच राजाक म्हाका पाव. हांव एकसुरी, तुजे शिवाय कोण म्हाका आदार दितलो ना. म्हजो जीव हांव आतां संकटांत घालूंक वेता. म्हज्या भुरग्यापणांतल्यान म्हज्या घरांत म्हाका शिकयला ते हांव विसरूंक ना. तुवें सरेस्परान सगळ्या राष्ट्रां मदली इस्रायल परजेक पिंजून काडले आनी सगळ्या पुर्विल्ल्या लोकां मदले आमच्या पुर्वजांक सदांकाळ तुवें दायज जावन निवडलाय आनी तुजे वाजवणे प्रमाणे तुवें तांकां वागयलाय. सरेस्वरा, आमचो उगडास कर. आमच्या आकांताच्या वेळार तुजे बळ दाखय. देवाच्या राया आनी सर्वदेवदास धन्या म्हाका धीर दी. शिवा मुखार हांव आसतली तेका उलयतात तसली उतरां म्हज्या तोंडांत घाल. तांच्या काळजांत आमच्या दुस्मनाचो राग घाल आनी हे करी दुस्मनाचो आनी ताच्या भलेपणाचो भस्म जावं दी. पूण आमकां तुवें पदवेन सोडय सरेस्वरा. म्हाका पाव, कित्याक हांव एकसुरी आनी तुजे शिवाय म्हाका आदार दिवपाक कोणूच ना. सरेस्वराचे उतर. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें. म्हज्या तोंडांतली प्रार्थना आयकून घेतली म्हूण सरेस्वरा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिमासता. तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी पडून नमस्कार करता. जबाब. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें.
जगात तुका उलो मारो तुवें म्हजें आयकलें. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय. म्हजे खातीर तुजो उजवो हात कितें करूंक तयार. तुजो मोग सरेस्परा सासणाक बाळगता तकता. तुज्या हातांनी म्हाका रचलाय, आतां म्हाका सोडूं नाका. जगात तुका उलो मारो तेन्ना तुवें म्हाका आयकलें. उद्गार. निर्मळ काळीज देवा, रचून घाल म्हज्या हड्ड्यार आनी तुजे सडवणेचे परतून म्हाका संतोष दी. सर्वेस्वर तुमचे सोवे असो. आणि तुमच्या आत्म्या सवे असो. मत परमाणेश्वर वर्तमान. महिमा तुका सौम्य. एकदा जेसून आपल्या शिसांक म्हणलें, म्हाका आनी तुमकां मेळटलें. सदांच आनी तुमकां गावले दारार मार आनी दार उगडटले. कित्याक जो कोण मागता ताका सदांच मेळटा. जो कोण ताका सदांच गावता. आनी जो कोण दारार मारता ताका सदांच दार उगडटले. आपल्या पुताक हुंडोक मागलो जाल्यार ताका फाटो दितलो आनी मासवी मागली जाल्यार ताका सोरो दितलो. असलो कोण मनीस तुमचे मदें आसा जाय तुमचे वैतावी जावं न्हय. तुमच्या भुरग्यांक बरें ते दिवंक जाणा जाल्यार कितलो अदीक तुमच्यो सगळींचे पाप आपणा लागीं मागात तांकां बऱ्या वस्तू दिवचो ना. म्हणटोच दुसरी आनी तुमचे ताय करचे म्हूण तांकां जाय. तशेंच तुमी दुसऱ्या ताय सदांच करता. हे आसा सास्तार आनी प्रवाद्यांची शिकवण. सोम्याचे शुभ वर्तमान. म्हाका आनी तुका क्रिस्त. घेवया सिवान. आमचे दोन हात बारून सर्वेस्पराक भेटोवया. आमचे दोळे उबारून देवा पार पडोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळोवया. ताच्या मोगा सारको सांग आमचो मोग बगुया. दुनियांत तुज्याच बरेपणा हाडटा उण्या सोऱ्यातना. जखमी रोखडीच जाता आमकां जिवीत दिवपी खाणा पिणा. म्हज्या भाव म्हज्या तुमचे बदलान सो पळयता बाबा मनात असले जाल्यार म्हाका हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्रतेच्या आदामाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पराक आमच्या उदरक आनी मागणी तुका मान. तुजे गरजेची दानां स्विकार करून आमची सगळ्यांची काळजां तुजेशी परतून करून क्रिस्तांच्या सोन्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. तुमची काळजां लारा. आमी ते सर्वेस्परा थंय बद्दा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक निर्माण सुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पराक पवित्र बाबा स्वर्गवेदारांनी सासणाच्या देवाक क्रिस्तांच्या सोन्या वरवीं सर्वकालीन आनी सर्वदान तुका दिवपासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो.
नव्या मनान आनी नितळ काळजाच्या संतोषान वर्सां परस पास्काचे संस्कार मात्र करून सगळो तूं तुज्या भावार्थ्यांक फावो करताय अशें मागण्या वरवीं भक्तीपणान तुजी सेवा करूं आनी उमेदीन प्रिती मोगाच्यो कर्म्यो करूं नवो जल्म घेतलोल्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक कृपेचे गर्देन तूं पावयताय देखून देवदूता आनी महादेवदूता सिंहासनां आनी पदव्या बराबर आनी सर्गेच्या स्वदरबारा सांगाती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर देव स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान होसाना उत्सर्गी सर्वेस्पराचे नांव येता तो सुभागी होसाना उत्सर्गी सर्वेस्वरा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्र फळाची सर देखून तवा बरी तुज्या पवित्र आत्म्याक घालून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ताची खूब आनी कश्ट मरण सोसून आपकुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उलो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसाक दिलो म्हणून हो तुमी समेज घ्या आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उरची तेच बरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका दिनवासून ती आपल्या शिसाक दिली म्हणून तुमी समेज घ्या आनी अंते पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत पातकांचे मोक्षनेम्याच्या तुमचे पासत आनी सबारा पासत ते वारवले हे म्हज्या उडासाक करा भावाचो गुण सौम्या तुझे मरण आमी समोरपता आनी तूं परत येसर तुझे पुनर्जन्मपण परगट्टा देखून सर्वेस्वरा सौम्याच्या तुज्या मरणाच्या आनी पुनर्जन्मपणाच्या उल्हासाक आमी तुका जिविताचो उलो आनी सोडोणेची कास भेटयता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता क्रिस्ताचे कुडींत आनी रगतांत वांटो घेतलेल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खातेकाय मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे विस्तारले तुझे पवित्र सुजाचो उदास कर अशे लियो आमचे भाग्यवान बापा आनी देरेक आमचे मोले बापा आनी सगळ्या संस्कारनी घेतलोल्या बरोबर एका प्रिती मोगून समर्पण कर तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरोबरशान वतून गेल्ल्यान त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणांच्यो उगडास कर आनी तुजे काकुतीन वतरलेल्या समेस्तान तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची काकूट कर म्हूण आमी मागता अशे भाग्यवान आंकवर मरये देवाचे माय संगाती भाग्यवान जुजे तिचो पती भाग्यवान धर्मदूता आनी सर्वकाळी तुका मंडळीयान त्या सगळ्या संता भक्ता बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या संगाता तुका वाखाणून आनी महिमा गावन आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ताचे वरवीं ताचे सांगाता आनी ताचे
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान देवा स्वर्ग वेदात बाबा सर्व मान आणि महिमा तुका सासनाच्या सासना आमेन. देवाच्या मुलाची शिकवण घेऊन आणि आमच्या संवर्धनाची आज्ञा मनात करून त्याने शिकवलेले प्राण हे घेऊन बोलूया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवो, तुझी कोशी स्वर्गात जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां तळणीक उडो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर्वांची आमकां दया करून या जगता संस्कार आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आणि आमच्या सुगंधारा जेजू ख्रिस्ताच्या भरवशान अंतरतल्या आमकां तुझे उदार कापडे सत्पातकांतली सुटय आणि सोरा कांतांतली वाटय. कित्याक रावसोती पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्याचे जेजू तुवें तुज्या दुदाक वरले. तुमकां शांती दवरता, आमची शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकाचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थ्याचेर दृश्ट कर आनी तुजे कुशे परमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवर चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमचे साबे. आमी एकमेकाक जेजूची शांती दिवया. शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. Esse देवाची शेळी पळयात ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतात. शेळेच्या जेवणाक आपल्याला ती सुपाकी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना, पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. गीत घेऊया D24. Charismacie Deus treca, Jesus atmea noastră, așeză-te și vorbește. Jesus.
प्रार्थना सर्वेस्परा आमच्या देवा अशी तुवें आमकां भोव पवित्र उटावरवी सोडवण्याची खात्री दिलाय तशी आतां आनी फुडाराक आमकां बेगोबेग मेळो म्हणून मागता क्रिस्तांच्या सोप्यावरवी आमेन. सर्वेस्परूचे सोबे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सगळे असो. स्वर्गपिताते पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालूं आमेन. वचून या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे बडकर हे बाकी बनसांचो